राज्यात रेंट कार आणि रेंट बाईक ऑपरेटरांनी पार्किंगेची सुवात आडायल्ली पळोवपाक मेळटा, जाका लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा। आता म्हापशेकारांक हे समस्येंतल्यान थाकाय मेळपाच्या दिकेन खर पावलां उबारिल्ल्याचे उक्ताडार येता। आता बाकीच्यो समस्या केन्ना जाग्यार पडटल्यो हाचेर म्हापशेकारांची नदर तिगून आसा। आयज तुमकां हे नगरपालिका ही बाई हांगा साफसफाई करता, ही कित्याक तर मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिलें म्हणून तेंच्यांनी ही साफसफाई हातीन घेतली। हेच्या पयलीं हांकां ही साफसफाई करपाची अक्कल तांकां जावंक ना, कळ्ळें न्हू। म्हणून तेका लागून हांव अशें म्हणटा की ट्राफीक पुलिसांचे हांव धन्यवाद दिता। PI जो आसा तेणी हांगा बरें काम केलां। हांगा तेंच्यांनी जे रेंट कॅब आनी रेंट कार हे जे हांगा पोट भरता आमचे युवा, तांकां लागून तेंच्यांनी एका सायडीन तांकां प्रोविजन केलेलें आनी दुसऱ्या सायडीन पब्लिकेक हांगा पार्किंग करपाची सुविधा दिल्या। शुक्रारच्या बाजाराक म्हण हरशीं सुद्दां हांगा मोठ्या प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता, गाडी खंय पार्क करपाची, लोक आपले हलता मारता कोण गाडी काडटा कोण वाट पळयता, ही परिस्थिती आहा म्हापशे शहरात। तर आयज हांव ह्या PI ट्राफिकाचे सुद्दां धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याच्या डायरेक्शनानुसार हांगा ही सगळी व्यवस्था करपाचो प्रयत्न केला। तेका लागून हांव तांकांय धन्यवाद दिता। आनी आतां म्युन्सिपाल्टीन हें काम हातीन घेतलां, हें काम हांगा केलें म्हणून जायना, सगळी कडेन काम हातीन घेवचें पडटलें। बाजारांत सगळी कडेन कोयराच्यो राशी पडल्या, त्यो सुद्दां राशी हांगा इलेक्ट करता। हांगा पळय फाटल्या फावटी जोसवा आमदारान आमच्या मोठ्या थाटामाटान उद्घाटन केलें, सॅग्रिगेशनाचें सेंटर उगडलें, जाल्यार थंय पयशे जाल्यार 4-4 दीस थंयच पेर आसता, सॅग्रिगेशनाचेंय काम जायना। मी येदें व्हडलें सेंटर उगडून फायदो कितें आहा? मी हे जे सगळे प्रश्न आसा, कित्याक हांगा हेल्थाचो इश्यू जावंक शकता आनी तो जर जायत जाल्यार फाल्यां हांगा म्हापशा शहरांत मोठो प्रॉब्लेम जावंक शकता। पे पार्किंग हांगा ऑलरेडी नोटिफाईड जाल्ले आसा। गेल्या वर्सा ही एरिया जी आसा आरामसोडा, चनापट्टी आनी हो स्ट्रेट जो आसा फ्रॉम सिरसाट बिल्डिंग टू वेलनेस फार्मसी, ऑलमोस्ट तो स्ट्रेच आसा पळय तो फूल पे पार्किंग नोटिफाय जाल्लो आसा। सो इट इज नाव अप टू ऑथॉरिटीज टू डू द पे पार्किंग। पे पार्किंग जाय जाल्यार खरें मातशें बरें जातलें, कित्याक न्हू ना आतां लोक कशें येतात। तर मातशें आनी डिसिप्लिन येतले, शिस्त येतले आनी पार्किंग वेवस्थीत जातलें। तेवटेन जागा तांकां ऑलरेडी अलॉट केल्लो आहा एज पर स्टेट ट्रान्सपोर्ट अथॉरिटी। परमीट इशुईंग अथॉरिटी इज स्टेट ट्रान्सपोर्ट अथॉरिटी। तेंच्यांनी ऑलरेडी परमिटां दिल्या, परमिटाचेर तेंचे ऑलरेडी जागा स्पेसिफाय केल्लो आसा, तेंच्यांनी खंय दवरूंक जाय पळय तो, आनी तेंच्यांनी तेच जाग्यांचेर त्यो गाडयो दवरपाच्यो। पब्लीक जाग्यार तेंकां अलाउड ना दवरपाक। काल आमी ड्रायव्ह करून तेंकां अवेअर केलें, तेंकां सांगलें आमी की अशें आसा हांगा दवरपाक मेळना, आनी तेंच्यांनी सांगलें की कॉपरेट करता आमच्या वांगडा। कॉपरेट केलें तेंच्यांनी। आयज सकाळीं येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें जाल्यार पब्लिकेन सुरू केलां हांगा पार्किंग करपाचें, आनी तेंच्यो गाडयो हांगा सद्या ना। सो अशेंच आमी विनंती करता की ऑपरेटरांनी आमकां अशें कंटिन्युअसली आमकां सपोर्ट दिवचो, म्हापशेकारांक तेंच्यांनी हो जागो दिवचो पार्किंग करपाक। आयज एक्सरसाइज चेक इन्स्पेक्शन आमी केल्या, ते इन प्रेझन्स ऑफ RTO केला आमी। RTOचो स्टाफ येयला, RTOचो स्टाफ येवन तेंकां ब्रीफ केला आनी तेंकां सांगल्या की तुमी गाडयो हांगा दवरनाका आनी ते अलाउड ना म्हणून, सगळे अग्री जाले। इन ऑर्डर टू अवॉइड हे सिच्युएशन जावंक जायना म्हणून लोकांनी आतां येवन हांगा पार्किंग करपाक सुरू करपाचें, हे ऑक्युपाय करपाक पब्लिकेन हे आतां ऑक्युपाय करपाक स्टार्ट करपाचें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।